सगळ्यांना नमस्कार। आज ह्या मुद्दाम जावन एक पत्रकार परिषद घेता। तुम्ही पळयला आसतलें फाटल्या काल एक रामा काणकोणकर हांणी एक आमचो नरेंद्र सावयकर हाजेर थोडें वक्तव्य केलां। ताका लागून आमी आज मुद्दामचे सगळे सावड्डे मतदारसंघाचे सरपंच तशेंच सगळे प्रमुख कार्यकर्ते आमचे ZP हे सगळे आज जमल्या आनी आज ह्या सगळ्या ह्या पत्रकार परिशदेक सगळ्यांचें हांव स्वागत करता, तशें पत्रकाराचें स्वागत करता। हे पत्रकार परिशद घेवपाचें कारण म्हटल्यार एक दोन दीस पयलीं एक रामा काणकोणकर हांणी आमचे नरेंद्र सावयकर हाजेर थोडे आरोप केल्या। सो म्हाका मुद्दम जावन सांगून दिसता की आमी नरेंद्र हांचो स्वभाव 2009च्यान पळयता आनी तो आमकां लागींच्यान तेंकोन आसा आनी आमी तेजे कडल्यान थोडे इन्स्ट्रक्शन थोडे आमकां ते गायडन्स बी तेजे कडल्यान आमकां भरपूर मेळटा। म्हणजे आमकां तेजो स्वभाव लागच्यान खबर आसा। आनी जे रामा काणकोणकरान तेजे जो आरोप केला हो बिनबोड्याचो आरोप आसा आनी हो फटींग आरोप आसा। तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागतां की तेजेर कठीण कारवाई करची जे रामा काणकोणकराचेर। आनी जशें बाकीच्या 40 आमदाराचेरूच एक व्हिडियोन तेणी म्हटलां की तांकां नागडे भोंवून येतलो म्हणून, कळ्ळें न्हू। तेन्ना 40 आमदाराचे समर्थक सपोर्टर गोंयभरचे सगळे तेंचे समर्थक हेंच्यांनी एकठांय येवन हे रामा काणकोणकराक जाप विचारपा जाय इतलें म्हाका सगळ्यां कडेन मागता। फुडें वयता आसतना आमचे रुपेश ZP आसा धारमोडेचो, तेजेर मागता की आपलें मार्गदर्शन करचें। आमी हांगासर आयज जमला सगळे, तो विशय सगळ्यांकच खबर आहा की रामा काणकोणकरान कितें उलयलें, कसो उलयलो। इंडिया इज अ डेमोक्रेटीक कंट्री, प्रत्येक जाणांक अधिकार आहा उलोवपाचो आनी डेमोक्रेसी आहा आनी आमच्या गोंयांनी डेमोक्रेसी चलता। सो खुबशे आमी आंदोलनां पळयता, खुबशे लोक निशेध करता। ते IIT जावं, युनिटी मॉल जावं, बाकीच्यो खुबश्यो गोश्टी आहा जेका सदांच 39A जावं, सगळे हेका निशेध करता। तो मनशाचो रायट। आनी आयज जे कितें उलयला पळय हो रामा काणकोणकर म्हणून, आमी सावड्डे मतदारसंघ म्हणून हेका सामको निशेध करता, कंडेम करता। हेजें कारण म्हणजे कितें आहा की सावड्डे मतदारसंघ 2009तल्यान नरेंद्र सावयकर जो एडवोकेट नरेंद्र सावयकर हेका आमी सामकें लागींतल्यान वळखता। कित्याक तो सावड्डे मतदारसंघांतूच रावपी करमडे ह्या गांवांत। आनी जेन्ना तो 2009 हांगा रावलो, 2014 तेणी प्रतिनिधी केले, तो जिखून येयलो आनी आमचो सगळ्या मतदारसंघाचो जो कनेक्ट आहा तो तेच्या कडेन सामको आसा। कित्याक तो आमकां प्रभारी म्हणून रावलेलो आसा आनी तेजें जें कार्य आसा 2014 ते 2019 ह्या मतदारसंघा खातीर तो MP आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जावं, ह्युमन डेव्हलपमेंट जावं, खुबशे गोश्टी तेणी केल्ल्यो आसा आनी ताका एक आमी बरो लिडर मानता। जशें आमच्या मतदारसंघात खुबशे लिडर आसता, आमदार आसता, तसोच आमी नरेंद्र सावयकराक केल्लो आनी कितें केल्लो। मनशाक तोंड आसा म्हणून मनशान कितेंय उलोवंक जायना। कित्याक एडवोकेट नरेंद्र सावयकरान हेणी ST समाजा खातीर 2011 आंदोलन जालें, हेका सपोर्ट केल्लो, तांकां कितली मदत करपाक जाय ती करपाचो प्रयत्न केल्लो आनी कोर्टांतल्यान कितें आहा हें जग जाहीर आसा। पूण आयज रामा काणकोणकर तेणी हें केलें तें केलें ताका दाखयतलो, हेका आमी कंप्लीट निशेध करता। आनी म्हाजी सावड्डे मतदारसंघ आमच्या मंडळाचो अध्यक्ष कपिल नायक आसो, आमचे बाकीचे सगळे सरपंच आसो, हे सगळे जाण गोंय सरकारा कडेन आमचो होम मिनिस्टर जावं, जो चीफ मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हेच्या कडेन मागणी करता की हेजेर डिफॉमेशन केस घालून हेका जाता तितले बेगीन अरेस्ट करपाची गरज आसा। कित्याक आज हो नरेंद्र सावयकर जो NRI कमिशनर आसा आमच्या गोवा स्टेटाचो, जेणी पॅन्डेमिकाक सुद्दां ह्या लोकां खातीर BJP, काँग्रेस किंवा आम आदमी काय पळयनासतना सगळ्या लोकांक मदत केल्ली। भायरचे लोक आसलेले NRI कमिशनर म्हणून आनी सावथ गोवा खातीर दुसरी मतदारसंघांक तेजें खूब योगदान आसा। जे ह्या मनशाचेर तो आयज उलोवंक शकता जाल्यार आमच्या सारक्या बारीक मनशाचेर तो कितेंय उलोवंक शकता। त्या खातीर आमी आयज मतदारसंघ म्हणून खूब ताका कंडेम करता आनी आमी विनंती करता की विथीन 24 hours तो मनीस अरेस्ट जावपाक जाय। हांव अनिकेत देसाय, भारतीय जनता युवा मोर्चाचो प्रेसिडेंट। ह्यानाच्यान हांव आयज ज्या तरेन आमच्या सगळ्यांनी कपिल आमचे मंडळाचे अध्यक्षान तशेंच आमचे ZP रुपेश देसायान ज्या तरेन वक्तव्य सांगला की ज्या आझाद मैदानाचेर जेन्ना रामा काणकोणकर हेंच्यांनी आमचे लिडर एडवोकेट नरेंद्र सावयकर यांचे जर वक्तव्य केले त्याचा हांव ठाम निशेध करता। कारण ह्या आमी ह्या डेमोक्रेसीन आसा, डेमोक्रेसीन रायट टू स्पीच हो सगळ्यांक आसा, सगळ्यांक हक्क आसा आपल्या मनान जे आपले विचार जे सगळ्यां कडेन पावोवपाचे। पूण ज्या तरेन तिणी हे वक्तव्य आमच्या लिडराचेर जे केल्या तेजो हांव पूर्ण निशेध करता। आनी हांव सांगपाक सोदतां की ज्या तरेन जे आमचे युवा आसतली, ज्या तरेन सगळे आमच्या हेका सगळे लोकांक
जो भरकडपाचो विशय जो आसा तो तेणी करचो न्हू त्या तरेन आमच्या रुपेश बाबान सांगला. हांव तशेंच रिक्वेस्ट करता आमचे चीफ मिनिस्टर डॉ प्रमोदजी सावंत हेंच्यांनी ह्या होम मिनिस्टर हेंचे कडेन आसा हेंच्यांनी असल्या ज्या मनशाचेर जे मनीस आमच्या लिडरांचेर जे बिन आरोप करता तेंचेर कठोर कारवाई करची आनी ज्या तरेन हेजे फुडें अशें आमच्या लिडरांक कोणी काय म्हणचे न्ही इतलें हांव मागता. देव हांव कुळे शिगांव पंचायतीचो सरपंच ह्या नात्यान आयज काल जे रामा काणकोणकर हाणें वक्तव्य जें केलें तेज्या निशेधान आमी आयज सगळे हांगा जमलेले आसा. मुद्दम करून सांगपाचें दिसता कारण एडवोकेट नरेंद्र सावयकर जो आसा तो आमच्या ह्या मतदारसंघाचो तेजो वावर आसा आनी तो हांगा ह्या गांवचो आमच्या सावड्डे मतदारसंघाचो करमणे ह्या गांवाचो आनी आमच्या मनशाक जेन्ना तो जर अशी जर शब्दांचो उलयता तेन्ना तेणें विचार करपाक जाय बाबा आपूण खंयचे कोणाकय उलोवपाक दिसता म्हणून कितेंय उलोवचें न्ही कारण ताका तथ्य आसपाक जाय तेजे सगळे रिसर तेणें स्टडी करून तेजें उलोवपाक जाय आसलो इतलेंच म्हाजें म्हणणें आसा. आनी हांव जाता तितलें सांगतलो कितें आमच्या एडवोकेट नरेंद्र सावयकर तेणें कितें उलयलां तेणें आमच्या सरकारान तेजी दखल घेवपाक जाय आनी आमचे होम मिनिस्ट्री जावं बाकीचे सगळे आमचे CM जो आसा तेंच्यांनी तेजी दखल घेवन ताका तेजेर कडक तेजी कारवाई जावपाक जाय अशें म्हाजें म्हणणें आसा. सुरेश गांवकर हांव मोल्या पंचायतीचो पंच मेंबर तशेंच कुशावती डिस्ट्रिक्टाचो युवा मोर्चाचो वायस प्रेसिडेंट. जे काल रामा काणकोणकर ह्या एक्टिविस्टान आमच्या नरेन भाईचेर जे व्यक्त कितें केलां पळय ते खरेंच आमी तेजेर निशेध करता आनी तेजेर निशेध करपाक आमी सगळे आमचे सावड्डे मतदारसंघाचे जे खरे लिडर आसा ते आयज जमलेले आसा हांगा एक बारीकशा टायमान आनी खरेंच हांव त्या रामा काणकोणकराचेर सामकोच निशेध करता की तेणी जी उतरां ती घेतल्या आमच्या नरेन भाईच्या सारक्या ह्या असल्या व्यक्तीचेर जी उतरां तेणी घेतल्या ती खरेंच मर्डररांनी हे ते म्हणपाची सामकीच पाड हें घेतलेली आसा. म्हाका दिसना तो एक खरो एक्टिविस्ट आसतलो म्हणून गोंया खातीर लडटा म्हणटा पळय त्या सगळ्याक भोंवोन की आमी एक एक्टिविस्ट म्हणून तो म्हाका रामा काणकोणकर हो एक्टिविस्ट न्हू हो एक खंयच्यान येवन कितें उलयता पळय ताका तेणी शिक्षण घेवपाक जाय पयलीं आनी मागीर एक्टिविस्ट म्हणून लोकां खातीर काम करपाक जाय तेणी. दुसरें म्हणल्यार आमी खरेंच तेजेर निशेध करता आनी तेणी बेगीनच्या बेगीन माफी मागपाक जाय ह्या उतरां जी मर्डरर म्हणून कितें जी उतरां घेतल्या तेणी नरेन भाईचेर तेजेर तेणी खरें बेगीनच्या बेगीन येवन माफी मागपाक जाय आनी हांव आमच्या CMा कडेन मागता की तेजेर कठोरची कठोर कारवाई बेगीनच्या बेगीन जावची इतलें मागता आनी थँक्यू. काल जे घडलें आनी जे आमकां आयकूंक आयलें की अशें वक्तव्य जालां म्हणून आमच्या नरेन भाई सावयकर आनी अशें आमच्या लिडराचेर उलोवणें करचें म्हणजे खूब वायट दिसता मना पासून कारण की खूब पयलींच्यान 2009च्या पूण पयलींच्यान सुद्दां तेंचें काम पयल्लें आसा आमी ल्हान आसतनाच्यान तांकां आमी पळयलां आनी तेंचें काम पळोवन आमी मोटे जाले सगळे आमचे युवा जे आमी कार्यकर्ते आसा ते तेंचें काम पळोवन मोटे जाल्या आनी आज अशा व्यक्ती बद्दल अशे घाणेरडे अशे शब्द यूज करून ताका जर तुमी त्या व्यक्तीक कितें कितें तुमी म्हणूंक सोदता जाल्यार तें म्हाका दिसता बरें न्ही कित्याक एक कार्यकर्तो म्हणून हांव तांकां खूब मानता आनी आमी सगळे कार्यकर्ते सगळे लिडर तांकां खूब मानता. आज जे तेंच्यांनी रामा काणकोणकरान जो वक्तव्य केला तें म्हाका खूब वायट दिसलें. आमी सगळे जाणां मेळोन हांगा निशेध करता एक बारीकशा कॉलाचेर सगळे जात तितले लोक इतले पावसान सुद्दां आमचे सगळे कार्यकर्ते आयले ही तेंची कामाची पावती हे आमचे नरेन भाई सावयकरांची कारण की कांयच फाटीं फुडें पळयनासतना आमी सगळे जाण एकठांय जावन हांगा आयले आनी सगळ्यां कडेन आमच्या ह्या प्रेसाच्या थ्रू हांव सगळ्यांक आमच्या CM सराक आनी तशेंच आमचे दामूबाई नायक आमचे अध्यक्ष BJPचे तांकां हांव अपील करता की कठोरची कठोर अशी तुमी स्टेप घेवचो कारण की अशें वक्तव्य करप आमच्या आदल्या MPचेर आनी इतले मोठ्या BJPच्या कार्यकर्त्याचेर बरें न्ही आनी तेणें जे जे शब्द उलयल्या तेंचे आमी सगळे जाणां हांगा निशेध करता आनी परत एकदां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. म्हाजें नांव मोहन गांवकर हांव गोंय राज्याचो BJP ST मोर्चाचो अध्यक्ष आसा तसोच सावड्डेचो ZP आहा. आमी जे आतां सद्या जमलेले आसा ते सगळे सावड्डेचे म्हाजे वांगडा ZP आसा आमचो रुपेश देसाय आमचो अध्यक्ष कपिल नायक तसोच आमगे मोले पंचायती सरपंच आहा कुळे पंचायती सरपंच आसा बाकी सगळे आमचे जे आमगे पदाधिकारी हे सगळे जमलेले आसा. आमी सगळे जमपा कारण एकूच काल जे रामा काणकोणकरान जो एक हें केलो स्टेटमेंट केलो जे तेणें सांगलें की आमगे सावयकर किंवा रमेश तोडकर हे जे मर्डरिस्ट म्हणून म्हणले पळय कारण ते जे आंदोलन केलें पळय 2011 हे जे मास्टर मायंड ते अशें आनी तितूंतल्यान एक दोन भुरगे एक्सपायर जाले ताका जबाबदार ते तो अशें म्हणटा जाल्यार हांव ताका एकूच विचारूंक सोदता तूं जो 2011चो सांगता ते किंवा तेंचेर घालता तुमी भरपूर आसा हेजें जें आंदोलन जाल्लें तें आंदोलन कित्याक जाल्लें आनी तें कित्याक लागून कोणी केल्लें हें खबर आसा तुका
आमचे जे एस टी जे लोक आसा पळय लिडर आहा जावं तुमचे रमेश तवडकर आसूं प्रकाश वेळीप आसूं गोविंद गावडे आसूं किंवा आमगेलो गणेश गांवकर तसो आमगेलो दुसरो एंटोनी वाज होय आमगेलो एक आमदार आसा हे सगळे लोक पयलीं दिसान की आमकां ज्यो एस टी ज्यो फॅसिलिटीज आहा सवलती आहा त्यो सगळ्यो मेळपा लागून आमच्या काँग्रेस गव्हर्मेंट आसले तेजे कडेन सगळे कंटिन्युअसली प्रोसेस फाट लागले पूण त्यो मेळना जाल्यो सो सगळ्यांनी चिंतलें की बाबा आमी एक आंदोलन केले शिवाय आमकां ह्यो मागणी आमची मान्य जावपाना हें डिसिजन सगळ्यांक मेळोन गेल्लें आसा हितून कोण तूं अमक्याक एक कोणाक पॉयंट आउट करून तेंचेर जो आरोप करता पळय ते तूं सारकें रॉंग करता त्याचे बद्दल हांव तुका निशेध करता कारण आमी हे सगळे जे आमचे मोर्चा आमगे जे एस टी सगळे लोक आसले हे सगळ्यांनी एक जावन आंदोलन केल्लें आसा आनी तेजे फाटल्यान आमकां ह्यो सगळ्यो सवलती मेळिल्ल्यो आसा हितून भितर आमचे 1-2 भुरगे गेले ही एक वेगळी गजाल आसा तेजे बद्दल आमकां एक दुख्खूय बी आसा आनी जर आमकां सावयकर नरेश सावयकराचो नांव घेता पळय हो सावयकर जो आहा आदवोगाद आसा तेणी आमकां जर फाल्यां केशी बीन जाल्ल्यो ते प्रत्येक टायमार तो आमकां हेल्प करतालो आनी तो जनरल मनीस जेन्ना एस टी खातीर हेल्प करता तेन्ना तूं ताका तेजेर आरोप करता पळय न्हू एक कशें कितें तुजे पक्षाक रोल कितें आहा तूं एस टी म्हणून तुवें सद्या आयज पर्यंत एस टी खातीर कितें केलें आसा इतली मिटींग जाता पळय तूं सगळ्याक ऑल गोवा मिटींग जाता एस टी खातीर तूं केन्ना जॉयन जाला की बाबा खंयची एक आमकां ताका हेजे पळय स्कीम दिवपा जाय कितें बेनिफीट मेळपा जाय आमच्या लोकां खातीर म्हणून तूं केन्ना येयला केन्ना तूं येयला मागणी हें केल्या तुवें ना तूं प्रत्येक कडेन आपल्या आयडेंटिफिकेशन घेता की आपूण एक एस टीचो मनीस म्हणून तूं पर्सनल खातीर झगडटा तुज्या कितें तुजी प्रकरणां तुज्या आंगार येता तेन्ना तूं एस टी लोकां मदीं हाडटा तूं उलयता एस टी मनशाची तोंडां शेण घातली म्हणून अरे जेन्ना तूं पर्सनल कितें करतलो पळय न्हू तुज्या लोकां कडेन तुजी आतां भाशा पळय काल तूं उलयता जी लोकां सगळ्यांक तूं उलो मारता कितें म्हणून येया म्हणटा दाणे कोयत्यो बित्यो घेवन येया खंय हे सगळे आमदारां किंवा ते BJP वाल्या आमी RSS वाल्या बजरंग दल वाल्या हांकां शिकोवया म्हणटा अरे तूं जो इन्स्टिगेट करता पळय लोकांक हे लोकांक तुका दिसता लोकांनी येवचें आनी थंय कितें प्रॉब्लेम जावचो आनी हितूच्यान समज कितें लफडी जालें जाल्यार ताका जबाबदार तूं आसतलो गोंयभर तूं आतां हेजेर उलयता सांगपा म्हळ्यार तुगेलें कितें उलोवपाचें कांय अर्थ उरना कारण कितें सगळ्याक तूं कंटिन्युअसली कित्याक कितें उलयता आनी जेन्ना कितें जालें आंगार येयलें तेन्ना आपूण एस टी म्हणटा म्हाका इतलें तुका सांगलें तूं जेन्ना कोणाचें नांव घेता पळय तें समजून घे BJP आहा RSS आहा बजरंग दल आसा जावं ते आमदार आहा गोंयचे कांयच हे एका सगळ्या वाड्यार कितें लोक आसा ते तुका खबर पूण आहा काय तुका फक्त एक कॅमेरा दिसता पडलो म्हणटकीर तूं एक आपूण हिसपा भायर उलयता हांव एक एस टी नात्यान तुका एकूच सांगता की बाबा शाण्या आजुनूय सांबाळून घे हें तुज्या आंगार येतलें तें आंगार येवचे पयलीं तूं तोंड बंद कर आनी आपलें काम आपूण कर देव बरें कर मोहनबाब रामा काणकोणकार आपूण एक एस टी म्हणून सगळ्यांक जग जाहीर करता आनी आमकां सुद्दां सगळ्यांक खबर आसा की नरेंद्र सावयकरांचे तुमची केसी जाल्ली केसी खातीर बाकी तुमची समाजाक हेल्प केल्लो तेन्ना हो रामा काणकोणकाराक ह्या विशयी कांय खबर नाशिल्लें रामा काणकोणकार म्हणतो आतां 2-3 वर्सां जाल्या तो आतां येयलो भायर सरला तो आतां एक्टिविस्ट म्हणटा आतां एक्टिविस्ट कसलो कितें म्हणटा सगळें गोंयभर खबर आहा कारण कितें तेजे फाटल्या प्रकरणां खुबशीं मिडियाचेर येयल्लीं आसा तितून उलोवन कांय फायदोय ना हे जे लोक आसा पळय हे आपल्या पर्सनल कित्याक बेनिफिटा खातीर करता कितें करता म्हणून खबर ना जर तांकां जर ते समाजा खातीर जर कितें आपुलकी आसा न्हू जाल्यार कितें अशें कितल्योश्यो आमच्यो ज्यो मिटींग आसता समाजाच्यो जावं ते आमगेले नागपंचमी टायमार किंवा आनी खंयचे प्रेरणा दिन आसता अशे विविध आमचे प्रोग्राम आसता तेन्ना येवन तुज्यान डायरेक्शन दिवपाक सांगता सरकाराक की बाबा ह्यो स्किमी हे लोकां खातीर दिवपाक जाय तेन्ना आपल्याला एक सजेशन म्हूण मांडपाक जाय तुजो कांयच रोल ना तूं केन्नाय खंय आसना आनी तूं जेन्ना खंय गेलो न्हू इंडिविज्युअल तेन्ना तूं आपल्या एक दाखयता की आयडेंटिटी घेता की आपूण एक एस टी समाजाक रेप्रेझेंटेट करता हांव कितें म्हणटा तूं उलय तूं एक्टिविस्ट जा कांय प्रॉब्लेम ना पूण एक समाजाक तूं आपूण एक फुडें व्हरून दाखय पळय आपल्याची आयडेंटिटी ती तूं मातशें बंद कर कारण कित्याक तुजी तो फाटलो तो स्टेटमेंट आहा तूं सांगता की एस टी समाजाच्या तोंडार शेण घातलें म्हणटा हितूच्यान कितें आमच्या समाज इतलो आहा एक थंड समाज हो केन्ना एग्रेसीव जायना कोणाचें आमी खंयचे खंय कितें लफडी करना हितून भितर तूं हें करून आमच्या समाजाक आमचें नांव पिड्ड्यार कर तूं समाजाचें तो आतां नरेंद्र सावयकर एक भारतीय जनता पक्षाचो एक मोठो लिडर जावन आसा गोंयांत आनी ह्या संदर्भान तेणी तेजेर वक्तव्य केल्लें तो मास्टर मायंड तो मर्डरीश बी म्हणून जाल्यार तुमी हे संदर्भान तुमी तुमची जी लोकल पोलीस स्टेशन आसा तेंचे ह्या संदर्भान तुमी तक्रार दाखल करतले आमी पळय हेजेर आतां कितें आमी पार्टी कडेन आतां उलोवना आमकां जेन्ना आमी तेका आयकलो पळय न्हू आमगे रोखडेंच आतां कितें एक म्हणलें एक हें घेवया प्रेस नोट घेवया म्हणलें जाल्यार आमी शुवर पार्टी कडेन वयतले आनी पार्टी जर आमकां डायरेक्शन दाखोवन आमी शुवर तेजे कडेन तेजी केस करतले कारण तेणें एक मनशाचेर एक बरो मनीस नरेंद्र सावयकर जो बऱ्याक बरो मनीस तेजो एक हें आसा कितें बाबा की एक पार्टी भितर एक थंड मनीस केन्नाय कोणाच्या वाटेर नासलो मनशाक तूं नाका आसता तेजें एलिगेशन करता आमी नक्कीच तेजेर आमी विचार करतले